म्हजें नांव आल्वितो डिसिल्वा आनी आमी उबे आसा हांगासर ही चावडी हांची पोमोरपा कोमुनिदादीची। तर आतां हो इनिशिएटीव जो घेतला सेफ कोमुनिदाद सेफ गोवा, होच इनिशिएटीव म्हाका दिसता आमचो कितें फुडार सांबाळूंक शकतलो। कित्याक हे पॉलिटिशियन जे आयिल्ले आहात ते फक्त इलेक्शनाच्या टायमार आमचे कडेन येतात। एक पाट ते इलेक्ट जावन गेले ते मागीर धोंगी बाबा जावन भोंवतात। तेंचे कानान आमी कितें उलयता ते आयकना, ते फक्त दिल्लीकारांचें बिल्डरांचें आनी हे डेव्हलपरांचें आयकता। ते इलेक्शन आयलें म्हणटच मागीर आमचे कडेन येता तेचे मदीं इन बिटवीन तांकां आमचें कांय पडलेलें ना। सो ही पळया चावडी आमची पोमोरप्याची हालत कितें जाल्या पळय ती। हे फावटी आमी कमिटी करपाक केल्ले आनी आमी इलेक्शन डिक्लेअर जाल्ले 2 तारखेर फेब्रुवारीचे आमच्या फेस्ताच्या दिसा। सो त्या दिसा आमचे गांवकार सगळे एकठांय जाले, कोरम सुद्दां जाल्लो, पूण खंयच्या पॉलिटिशियनान फोन केलो आनी ती टीम आयिल्ली इलेक्शन करपाक, ती पळोवन गेली। आतां आमकां एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रायब्युनलान आमची केस आसा, विनाकारण आमकां एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रायब्युनलार वचचें पडलें। पूण ही आमची कोमुनिदाद सांबाळतले जाल्यार आमी होच मुवमेंट आमकां गरजेचो। थँक्यू।